मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समेज थांक कार्मेलीत ह्या सकाळची मोगा सो प्रणाम तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलयाची 14 तारीख सदाकाळाच्या 15व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज कामिल्लूस दे लिलेस एक याजक हाचें स्मरण इगर्ज मता करता. मोगाच्या आयच्या दिसाची नियाळ आमी वांजलाच्या वाचपावेर करता जाल्यार वरवीं वाचप आमी एक बडी आयकुया. मतेवाच्या सुवार्थांतलें वाचप अध्याय 11 वळ 20 आनी 8 तावन 30 पर्यंत. Gospel of Matthew chapter 11 verse 28 to 30. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, येया म्हजी सरशी सुमेज तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव भळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोवंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा वाचप आमी आयकलें एक बरवशाचें वाचप, धैर्य दिवचें वाचप. कंगाल जाल्ल्याक शेवटल्या व्यक्तीक नवो हुरूप, नवी खात्री दिवचें वाचप जावन आसा. धानेल्ल्याक एक थेंब उदक कशें सगळो जीव परत्यान नव्यान करूंक शकता तशें आयचें वाचप आमकां धीर दिता, घटाय दिता. जेजू म्हणटा, हे या म्हजी सरशी तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता. पळया मोगाचें परत्यान वाक्य म्हणा. कश्ट केल्यानो, वजन वोवयतल्यानो म्हजे सरशी येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. मोगाचें आमच्या काळजाचेर एक घडी हात दवरून एक सवाल विचार. कोण ना आमचे मदें कश्टोमचो? कोण ना आमचे मदें समस्या नातुरलो? कोण ना आमचे मदें प्रॉब्लेम्स नातुरलो? एकल्याकी जल्मल्ल्या भुरग्या थावन फोंडाक वता म्हणसरी कश्ट, भिरांत, आखांत, समस्ये आसचे स्वाभावीक. म्हणें फोंडाक वता म्हणसरी तो फोंडाक गेल्यार पण दुसऱ्यांचे समस्या मस्त आसतात. दुसऱ्यांक थोडे बटे आमी चिंतचें, टेन्शन जावन डिप्रेशना वचून जीव घात कणकाणी येता. समस्या परिहार जाले म्हण चिंता वा चिंतात, पूण तांणी दुसऱ्यांक कितले समस्या क्रिएट करन ते गेले म्हणलें चिंताप मोतीक येना. तो विशय दुसरो. पूण आज जेजू म्हणटा, येया म्हजी सरशी, हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हज्या भावान भयणीनो, थोड्या दिसा पयलीं हांव खंय करनासलो रेल्वे स्टेशनांत. म्हजे लागीं 2 बॅगां आसलीं आनी म्हजे मुखार एक प्रायवंत व्यक्ती चलनासलो.
ती मेटा सिडी सोलून येतालें हांव. कश्ट जालो तो. चड व्हड न्ही, हळटाचें बॅग पोतें ताचे लागीं आसलें. आनी म्हज्या देगेन एकलो व्यक्ती आसलो, ताचे लागीं बॅग नासलें. ह्या म्हाताऱ्याचे कश्ट पळोवन, प्रायस व्यक्तीचे कश्ट पळोवन घडयेन त्या चेडयान वचून तें बॅग धरलें आनी म्हळें, हांव तुका वयर मसर पायतां. आनी हांव पळोवन तसलो. सिडी सोडून जाल्ले ते क्षण त्या तरणाट्यान युवकान तें बॅग, तें पोतें फाटीं दिलें. आनी ह्या प्रायवेन तेच्या व्यक्तीन देव बरें करूं म्हणलें, थँक यू सो मच माय सन म्हणून दिल्लो तो हांसो, तृप्तेचो हांसो, संतोशाचो हांसो मोगाचें म्हाका कळ्ळें की जर त्या मनशान त्या प्रायवंताक आदार दिनासलो जाल्यार ताका कितलें कस जातें. कोणें ताचे लागीं विचारूंक ना. पूण संत कुशीन त्या तरणाट्यान ताका कुमोग केली आनी ताका तो आदाराक आयलो. आमचो देव तो संत न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो. आमचो देव स्पेक्टेटर न्ही. आमचो देव आमकां पयसतान पळोवचो देव न्ही. हांव मस्त पटी सांगलां तें. ही इज अ पार्टिसिपेटींग गॉड, नॉट अ स्पेक्टेटर गॉड. तो पळोवचो देव न्ही, ताळयो पडचो देव न्ही. तो सांगाता हात दिवन चलचो देव. आमच्या जिकेंत, आमच्या चलवणेंत, आमच्या संतोशांत, आमच्या कश्टांत तो देव सांगात दिता, आमचे सांगाता आसता. भागी आमी. आनी तीच उतरां तो आमकां म्हणटा, भियेनाकात, तुमचे कश्ट म्हाका समजल्यात. हांव तुमकां विश्वेव दितलो. हांव तुमकां विश्वेव दितलो. मोगाचें विश्वेव देव दिता वय, पूण तो विश्वेव आमी घेयजय जाल्यार आमची जिणी क्रिस्ती जिणी जिवंक जाय. भावार्थची, मोगाची, बोगसण्याची जिवीत आमचें जावंक जाय. पयलें वाचप एक मार्मीक वाचप इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें मेजल्लें. आनी थंयच एक घडीत बऱ्या रितीन तो आमकां समजयता इजाया प्रवादी. तो म्हणटा आमचीं कृत्यां, आमचीं कामां थोडे पटी डिस्टन्स गाळी गोपुरां म्हणटा आमी कन्नडांत. तशें क्रिस्तांव पळोवन थोडे पटी गाळी गोपुरां जाता. तें देखून थंय एक उल्लेख आसा एका स्त्री विशयांत. त्या स्त्रियेक येनो आयल्यो. त्या स्त्रियेक येनो आयल्यो आनी सगळीं भुरगीं जल्मतोन राखून रावलीं. पूण भुरग्या बदलाक केवल वारें मात्र आयलें. केवल वारें मात्र आयलें. आमचें जिवीत तशें जाता थोडे पटी. वाऱ्याचें जिवीत, सारनांतलें जिवीत, उतरांचो सायलाप, दुसरें कांय ना. भविश्या आज जेजू जागयता आनी आमकां म्हणटा इल्लें बरें जावंक, इल्लें मुखार वचूंक आनी एक खरी नीज क्रिस्तांव जिणी जिवंक. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी क्रिस्तांव बरें जातले. देव म्हणटा आमी म्हळें कश्ट जाल्यान येया, वजन वो भक्तील्यान येया, हांव तुमकां विश्वेव दितां. मोगाचें देव म्हणटा पूण हांवें दुसऱ्यांक देवाचे खातीर जावंक जाय. तांचे कश्ट उणें करचे, तांचे समस्ये समजून घेवचे. बऱ्या वयर बरकुटी दवरून जिवचें सुलाभ, भोव सुलाभ. बरो हाळू करचें कश्टाचें. वी नीड टू गो बियॉन्ड आवरसेल्व्स. आमी इल्लें तिशेनिशें वचूंक जाय पडटा. तसलें जिवीत आमचें जावं दी म्हूण आयच्या दिसा मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया.
श्लोक. सर्वेस्पोर सर्गार्तावन बुमीर दिश्ट घालता. सर्वेस्पर सरकारतान बुमीर दिश्ट घालता. तूं सर्वेस्परा ससनाक बाळताय, वय युगायुगांक तुजें नांव उरता. ऊठ आनी सियोनाची दया कर, कित्याक काकुळटकरचो वेळ पावलो, होस्तो वेळ. कारण साकरांक ताच्या फातरांचो उगडास उमाळे हाडटा आनी ताचे धुळीचे लेगून सुरसुरे दिसतात. सर्वेस्पर सरकारतान बुमीर दिश्ट घालता. हेर राष्ट्रां सर्वेस्पोर म्हणटात त्या नांवाक भियेतलीं. प्रितुमेचे सर्व राय तुजे महिमे मुखार कावजेतले. सर्वेस्पोर सियोन शहर परत्यान उबारतलो आनी आपले वर्ते महिमेन प्रत्यक्ष जातलो. तेदना गत आदार नातलेल्यांची प्रार्थना तो आयकतलो आनी तांची विनंती तो बिलकुल तिरस्कार करचो ना. सर्वेस्पर सरकारतान बुमीर दिश्ट घालता. आनी मुखार जनन घेतिल्ले परचेन देवाक नावाडचे खातीर ते मुखले संतते पासत इतलें बरोवन आसूं. कैद्यांचे विळाप आयकूंक, मोर्नाचें फर्माण जाल्ल्यांक सुटका दिवंक, देवान आपल्या महोन्नत पवित्र स्थानातावन सकला दिश्ट घाली. सर्गार्तावन प्रितुमेर ताणें नदर घाली. सर्वेस्पर सरकारतान बुमीर दिश्ट घालता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैव फळ तुजे कुशीची जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, जुलैच्या 16 तारखेर आमी सा कामिल दे लेलीस एका याजकाचें स्मरण करता. मेच्या 25 तारखेर 1550 इस्वेंत इटलींत ताचो जल्म जाता. तो ल्हान आसतना वा ताच्या तरणाटपणार भारीच रागिश्ट मनीस.
मात्र न्ही गॅम्बलिंगांत तो वेळ आनी पयशे खर्चितालो. गॅम्बलिंगांत आपणाचें आसलें सगळें तो होगडायता. एका रितीन तो पापार जाता. आनी आतां जेवणा खातीर ताणें काम करचें पडलें. कसलें काम? खणयो खणचें आनी घर बांदचें काम. कुली कामाचें काम तो करी लागलो. 17 वर्सां जावन 25 वर्सां प्रायर तो एक सोजेर जावन मिलिटरींत काम करता. एक पटी तो सा फिलिप नेरी हाचो एक शर्माव आयकता. त्या शर्मावतावन प्रेरीत जाल्लो तो पिडेस्तांच्या साखरेक लागता. आनी त्या उपरांत पिडेस्तांची साखरी करचेंच आपणाच्या जिविताचें मिसांव म्हूण तो घेता. ताचो एक पाय मोटवो. केदाळाय तो कुंटून चलतालो. आनी आतां रोमाच्या एका आस्पत्रेंत तो कामाक लागता. थंयसर तो बर्सर म्हणलें काम करता. बर्सर म्हळ्यार कालें म्हळ्यार पयशांचें लेखपाक दवरचें. सुमार 1600 म्हळ्यार ताका तो वळू 50 वर्सां प्राय. त्या संदर्भी तो एक याजकांचो मेळ घडता. तशेंच लायिकांचो. आनी तांकां नांव आसा सर्वंट्स ऑफ द सिक म्हूण. पिडेस्तांचे सेवक म्हूण. त्या उपरांत ताणें रोमांत एक मोबायल क्लिनीक उक्तें केलें. प्रत्येक जावन झुजांत घायिल्ल्या सोजेरांक शुश्रूषा दिवचे खातीर. आखरेक 65 वर्सां प्रायर जुलयाच्या 14 तारखेर 1614 इसवेंत इटलींत तो अंतरता. सा कामिल दे लिलिस आम्हा पासोद विनंती कर. भोवनो नी बडिनो, तुमचे सुमेस्तांची नांवें मनदीक बाप जोकिम रोड्रिगस हांकां आयचो नियाळ दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. ते सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर डॉल्फी संतोष डिसूजा आनी फादर आयवन लिओ सांगतीस कर्मिलीत, एरन लुईस पुत्तूर आतां कॅनडातावन, एंटनी बेल्जित डिसूजा मुर्डेश्वरा आतां इस्रायल तावन, बोनवेंचर ऑस्वल्ड डिसूजा कुलशेखर तावन, क्रिसिल मार्टिना डिमेल्लो बेळमन कार्कळ तावन, मेबल फुर्तादो न्यूझीलंड तावन, वेरोनिका जेन मिनेझस कॅनडा तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवदीन ॲलिस अल्मेडा सस्तान उडुपी हिचो जल्मचो उडास आमी काडटा. ते सांगता देवदीन आयरीन मस्कुरिनस कार्नबार बजपेतावन, देवदीन सेलेस्टीन डेसा कावडूर कारकळतावन हांकांय सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशीं फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अप्रुबायचो दीस मागता. परत मेळया. देव बरें करूं.